एक आज एक खूब दुखद घटना जाली आनी ह्या फोंडेकारांकूच न्ही, सगळे गोंयकारां खातीर आनी स्पेशली काँग्रेसची आमची फॅमिली. केतन आनी म्हाजो संबंद खूब लागींचो आशिल्लो. तो एक राजकारणीच नाशिल्लो, तो एक समाज सेवक आशिल्लो. हांव ताका एक एज अ पॉलिटिशन पळयना, एज अ समाज सेवक म्हणून पळयता. आनी Goa really lost son of the soil who was, तो लोकां खातीर वावरतालो, फोंडेच्या लोकां खातीर वावरतालो. अशे खुबशे इन्सिडन्सीस आमी इलेक्शना टायमार सुद्दां आयकल्ले की तो कसो लोकांक रातचो खंयच्याय टायमार पावतालो. It's a big loss not only to the people of Ponda, also to the people of Goa and specially the Congress people. ना, आतां I don't know. आतां पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जे आसा, that will exactly tell you what has happened, but जे आयकुपा येता की स्नेक बायट जाल्लो म्हणून. This is what everybody has heard आनी तुमच्या मिडिया मार्फतूय आमी तेंच आयकलां. आतां एक्झॅक्टली आतां थोड्या वेळान पोस्टमॉर्टम जातलो आनी मागीर आमकां एक्झॅक्टली कळटलें what is the cause of death.